नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फिनलँडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब आयज वेगवेगळ्या मळार द्विपक्षीय सहकार घटमूट करपा विशीं चर्चा करतले. छत्तीसगडांतल्या 2 जाग्यां सयत 10 राज्यांतल्या 37 राज्यसभा सुवातां खातीर उमेदवारी दाखल करपाची प्रक्रिया आयज बंद जातली. नवी संसद वेंचपा खातीर आयज नेपाळांत वेंचणूक जातली. भारतांतली मुखेल भूराजनितीक आनी भू अर्थशास्त्रीय परिशद रायसिना संवादाची 11वी आवृत्ती आयज नवी दिल्लीत सुरू जाता. अस्तंत आशियांतल्या सध्याच्या तणावाच्या परिस्थितीत वाडत वचपी मागणीक जाप दितना एर इंडियान टोरंटो, फ्रँकफर्ट आनी पॅरिसांत खाशेली विमानसेवा सुरू करपाची घोशणा केल्या. अस्तंत आशिया आनी आखात वाठारांतली सध्याची परिस्थिती पळोवन विदेश वेव्हार मंत्रालयान नियंत्रण कक्ष स्थापन केल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फिनलँडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब आयज वेगवेगळ्या मळार द्विपक्षीय सहकार घटमूट करपा विशीं चर्चा करतले. बहुपक्षीय मंचाचेर सहकार्या सयत परस्पर हितसंबंद आशिल्ल्या प्रादेशीक आनी जागतीक प्रस्नांचेर तांचे विचार आदान प्रदान करतले. हे उलोवपा उपरांत जायत्या कबलातींचेर सयो करतले. प्रधानमंत्री मोदी राष्ट्राध्यक्ष स्टब हांच्या सन्मानार्थ जेवणाचें आयोजन करतले. श्री स्टब काल भारताच्या 4 दिसांच्या भोंवडेर नवी दिल्लीत पावले. तांकां विदेश वेव्हार राज्यमंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हांणी येवकार दिलो. राष्ट्राध्यक्ष स्टब हांकां विमानतळार विधीपूर्वक येवकार दिलो. हे खेपे पदभार सांबाळ्ळ्या उपरांत राष्ट्राध्यक्ष स्टब हांची ही पयली भारत भेट. ते आयज राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची भेट घेतले. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आनी विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. जयशंकर तांची भेट घेतले. आयज सांजे राष्ट्रीय राजधानीत जावपी 11व्या रायसिना संवाद 2026चे मुखेल सोयरे आनी मुखेल उलोवपी राष्ट्राध्यक्ष स्टब आसतले. भारत आनी फिनलँड हांचे मदीं लोकशाय मुल्यांचेर आदारिल्ले इश्टागत आनी बहुआयामी संबंद आसात. युरोपीय संघ आनी नॉर्डीक वाठारांत फिनलँड हो भारताचो मोलादीक भागीदार आसा. छत्तीसगडांतल्या 2 जाग्यां सयत 10 राज्यांतल्या 37 राज्यसभा सुवातां खातीर उमेदवारी दाखल करपाची प्रक्रिया आयज बंद जातली. फाल्यां अर्जांची छाननी जातली. उमेदवारांक 9 मार्च मेरेन उमेदवारी फाटीं घेवंक मेळटली. ह्या सुवातां खातीर मतदान 16 मार्चाक जातलें आनी त्याच दिसा निकाल जाहीर जातले. नवी संसद वेंचपा खातीर आयज नेपाळांत वेंचणूक जातली. फाटल्या सप्टेंबरांत तरणाट्यांच्या फुडारपणा खाला जाल्ल्या निशेधांत 77 जाणांक मरण आयिल्ल्यान सरकाराक राजिनामो दिवचो पडलो. त्या घडणुके उपरांत ही पयली वेंचणूक. नेपाळांतल्या 3 कोटी लोकां मदले सुमार 1.9 कोटी लोक 275 वांगड्यांचे प्रतिनिधी सभाघर वेंचपा खातीर मतदान करपाक पात्र आसात. तातूंतले 165 उमेदवार थेट वेंचून येतात आनी 110 प्रमाणबद्ध प्रतिनिधित्वांतल्यान वेंचून काडटात. ह्या मतदारांतले सुमार दशलक्ष मतदार चडशे तरणाटे फाटल्या वर्साच्या निशेधा उपरांत जोडल्यात. भारतांतली मुखेल भूराजनितीक आनी भू अर्थशास्त्रीय परिशद रायसिना संवादाची 11वी आवृत्ती आयज नवी दिल्लीत सुरू जाता. 3 दिसांच्या हे परिशदेंत जागतीक फुडारी, धोरण निर्माते आनी तज्ञ एकठांय येवन आंतरराष्ट्रीय प्रस्नांचेर आनी रणनीती सहकार्याचेर विचार करतले. 2026 वर्साचो विशय संस्कार, अभिकथन, सामंजस्य, उदरगत असो आसा, जो सध्याचे जागतीक दृश्य प्रतिबिंबीत करता. ऑब्झर्वर रिसर्च फाउंडेशन हे संस्थेन विदेश वेव्हार मंत्रालयाच्या सहकार्यान हे आयोजन केलां. 2016 वर्सा स्थापन जाल्लो हो वर्सुकी संवाद आंतरराष्ट्रीय वेव्हारांचेर चर्चा करपा खातीर भारताचो मुखेल मंच म्हूण उदेला. हे परिशदेंत वर्सा सावन बदलपी भूराजनितीक गतीशीलता, हवामानाची काळजी, तांत्रीक बदल, अर्थीक लवचीकपणा, संवसारीक शासनाचे फुडार ह्या विशयांचेर व्यापक चर्चा जाल्या. हे परिशदेंत कितलेशेच विदेशी मानेस्त वांटो घेवपाचे आसात. भूतानाचे विदेश वेव्हार मंत्री ल्योम्पो दिनानाथ धुंगयेल काल भारतांत पावले. राज्य भेटीचेर आशिल्ले फिनलँडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब मुखेल सोयरे आनी मुखेल वक्ते म्हूण रायसिना संवादांत वांटो घेतले. अमेरिकेचे प्रतिनिधित्व उपविदेश मंत्री क्रिस्टोफर लँडो करतले, जे संवादांत अमेरिकेच्या शिष्टमंडळाचे फुडारपण करतले. हेर मुखेल भाग घेवप्यां मदीं सेशेल्सचे विदेश वेव्हार आनी डायस्पोरा वेव्हार मंत्री बॅरी फॉरे, मॉरिशसचे विदेश वेव्हार, प्रादेशीक एकात्मता आनी आंतरराष्ट्रीय वेपार मंत्री धनंजय रामफुल आनी श्रीलंकेची विदेश वेव्हार, परदेशी रोजगार आनी पर्यटन मंत्री विजिता हेरथ हांचो आस्पाव आसा. अस्तंत आशिया आनी आखात वाठारांतली सध्याची परिस्थिती पळोवन विदेश वेव्हार मंत्रालयान नियंत्रण कक्ष स्थापन केल्यात. नियंत्रण कक्षात सकाळी 9 ते राती 9 मेरेन संपर्क सादू येता. 1800 11 8797 हो टोल फ्री
वा 011-2301-2113, 011-2301-4104 आणि 011-2301-6905 या क्रमांकाचेर संपर्क करूं येता. ते भायर संघर्ष वाठारांतल्या भारतीय दूतावासांनी सुरक्षेच्या उपायांचे समन्वय आनी लोकांक भायर काडपाक मजत करपा खातीर 24 वरां आपतकालीन हेल्पलायन सेवा स्थापन केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. अस्तंत आशियांतल्या सध्याच्या तणावाच्या परिस्थितीत वाडत वचपी मागणीक जाप दितना एर इंडियान टोरंटो, फ्रँकफर्ट आनी पॅरीस हांगा खाशेली विमानसेवा सुरू करपाची घोशणा केल्या. सोशल मिडिया पोस्टात एर इंडियान आयज सावन ह्या म्हयन्याच्या 11 तारखेमेरेन दिल्ली आनी टोरंटो हांचे मदीं आनीक 3 विमानसेवा सुरू करतले अशी माहिती दिल्या. दिल्ली आनी फ्रँकफर्ट हांचे मदीं 3 विमानसेवा आनी 7 ते 10 तारखेमेरेन दिल्ली आनी पॅरीस हांचे मदीं 1 विमानसेवा जोडिल्ल्याचो उल्लेख विमान कंपनीन केला. ह्या अतिरिक्त सेवां वरवीं ह्या वेंचून काडिल्ल्या मार्गांचेर प्रवाशांक भारतांत परत येवपाक पर्याय मेळटले आनी दिल्ली सोडून भारतांतल्या हेर राज्यांनी तशेंच आग्नेय आशियेंतल्या हेर सुवातांनी वचपाक सोयीस्कर जोडणी मेळटली असो उल्लेख एर इंडियान केला. मजगतीं UAEंतल्या रास अल खैमा सावन शेनवारा मेरेन दिल्ली, कोची आनी मुंबय हांकां जोडपी खाशेली विमानसेवा एर इंडिया एक्सप्रेसा वरवीं सुरू करतले. एर इंडिया एक्सप्रेसान सोशल मिडियाचेर आयज मस्कट आनी दिल्ली हांचे मदीं आनी मस्कट आनी मुंबय हांचे मदीं खाशेली विमानसेवा चालू दवरतले अशें सांगलां. प्रवाशांक तांणी तांची उड्डाणाची स्थिती तपासची आनी तांचे संपर्क तपशील तांच्या प्रवाशांच्या नांव नोंदीत PNR अद्ययावत केल्यात हाची खात्री करपाचो सल्लो एर इंडियान दिला. अमेरिकेच्या सिनेटान राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या इराण आडच्या लश्करी मोहिमेक तेंको दिला. लश्करी कारवाय थांबोवपाच्या हेतान घेतिल्ल्या द्विपक्षीय थारावाक सिनेट वांगड्यांनी विरोध केलो. ह्या प्रस्तावाच्या आड सिनेटान 53-47 मतां दिलीं. अस्तंत आशियेंतलो संघर्ष वाडत आसा. अमेरिकेच्या पाणबुडीन श्रीलंकेंतल्या गेलेच्या दर्यादेगे लागसार इराणची झुजारी बोट आयरिस देनाचेर हल्लो केलो. इराण नौदळाचें जहाज हिंद महासागरांत बुडलें अशें अमेरिकेचे संरक्षण सचीव पीट हेग्सेथ हांणी म्हळां. तातूंत सुमार 180 खलाशी आशिल्ले. 80 कुडी भायर काडल्यात आनी 78 जाण जखमी जाल्यात अशें श्रीलंकेच्या अधिकाऱ्यांनी म्हळां. मजगतीं इस्रायलान तेहरानांतल्या बासीज आनी अंतर्गत सुरक्षा कमांड सेंटराचेर हल्लो केला. भारतीय हवामान खात्यान आयज दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश, गुजरात आनी उत्तर कोकण वाठारांतल्या खुबशा सुवातांनी उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला. शुक्रार मेरेन ह्या वाठारांनी हवामानाची स्थिती अशीच आसतली. उत्तर अस्तंत भारतांतल्या जायत्या वाठारांनी ह्या सप्तकात चडांत चड तापमान 4 ते 6 अंश सेल्सियस चड आसपाची शक्यताय आसा. दादल्यांच्या ICC संवसारीक T20 क्रिकेट वस्तादपण सर्तीत काल रातीं कोलकातात जाल्ल्या पयल्या उपांत्य फेरयेंतल्या खेळांत न्यूझीलंड पंगडान दक्षिण आफ्रिकेक 9 गड्यांनी हारयले. दक्षिण आफ्रिकेन दिल्ली 170 धांवड्यांची मोख न्यूझीलंड पंगडान फक्त 12.5 षटकांत पुराय केली. न्यूझीलंडच्या फिन ॲलन हाणें नाबाद शेकडो मारलो तशेंच टीम सेफर्ट हाणें 58 धांवड्यो केल्यो. आयज मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमांत भारत आनी इंग्लंड पंगडां मदीं दुसरो उपांत्य फेरयेंतलो खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7 जातलो. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फिनलँडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब आयज वेगवेगळ्या मळार द्विपक्षीय सहकार घटमूट करपा विशीं चर्चा करतले. छत्तीसगडांतल्या 2 जाग्यांसयत 10 राज्यांतल्या 37 राज्यसभा सुवातां खातीर उमेदवारी दाखल करपाची प्रक्रिया आयज बंद जातली. नवी संसद वेंचपा खातीर आयज नेपाळांत वेंचणूक जातली. भारतांतली मुखेल भूराजनितीक आनी भूअर्थशास्त्रीय परिशद रायसिना संवादाची 11वी आवृत्ती आयज नवी दिल्लीत सुरू जाता. अस्तंत आशियेंतल्या सध्याच्या तणावाच्या परिस्थितीत वाडत वचपी मागणीक जाप दितना एर इंडियान टोरंटो, फ्रँकफर्ट आनी पॅरिसांत खाशेली विमानसेवा सुरू करपाची घोशणा केल्या. अस्तंत आशिया आनी आखात वाठारांतली सध्याची परिस्थिती पळोवन विदेश वेव्हार मंत्रालयान नियंत्रण कक्ष स्थापन केला.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजेच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले आयज सांजे 6:30 नमस्कार.